म्हाका येवकार 44 दीस जे आमी युनिटी मॉलाचो आनी प्रशासन स्तंभ हे दोनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक चिमलांच्यान प्रोटेस्ट केलो. त्याच्या नंतर दुसरी जी आमची जेन्ना अनेक प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी सांगलें की जे डिमांड्स आसले आमचे फुडले डिमांड्स आसा आमचे की जे जागा आमचे रिनोटिफाय जावपाक जाय, बॅरिकेड्स काडपाक जाय, मागीर जो सर्वे जाल्लो तेजो फायनल रिपोर्ट करपाक जाय आनी मागीर ते रिस्टोर करपाक जाय. लेटरान दोनूय लेटरान बरयल्लें की रिस्टोरचे बेगीचे बेगीन करतले म्हणून एक महिना परत बेगीन करतले म्हणून तेंच्यानी सांगलेलें. आनी जेन्ना आमचें डेलिगेशन आमी मेळ्ळें लास्ट डेलिगेशन डेप्युटी कलेक्टर आसलो आनी कलेक्टर आसलो आनी मागीर बाकीचे डिपार्टमेंट तेंच्यांनी सांगलें हे बेगीच्या बेगीन एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस आमी करता म्हणून. अशेंय कळोन येयल्लें की जी पाट्यार जागा आसा पाट्यार थंयसर युनिटी मॉल शिफ्ट करता म्हणून आनी हे थंयसर वचपाचें आसा म्हणून. पण थंयसरूय म्हाका दिसता कितें तरी एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस डिले जाला. आतां सीएमाचें भाशण पळोवन ते दीस आनी रिप्लाय पळोवन आमी आश्चर्यचकीत जाले. तो म्हणटा युनिटी मॉल हो येतलोच हे म्हणजे तो इनडायरेक्टली आमकां भडकयता कसो अशें तरी आमकां दिसता. आनी दुसरो मिनिस्टर आहा तो तेजेर कांय उलयतना की तेणी तेज्या डिपार्टमेंटांनी करपाक जाय. GTDCन हे सगळे रिस्टोर करपाक जाय, GTDCन हे सगळे पत्रे काडपाक जाय. आयज जर पत्रे जर काडलेले आमी सोदून थंयसर ते कितें करून जर थंयसर सारावंडी झाडार आयज करतले जाल्यार ते करपाक शकोंक ना. ही जबाबदारी पंचायतीची जाता कित्याक पंचायती कडेन जशें भाऊन सांगला एवरी टायम आमी सांगतात जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फीज अजून आसा म्हणून तेंच्यांनी लेटर केला मग पंचायतीन जशें की आमकां कळ्ळां की अजून ते पयशे दिवंक ना. सो तुमकां फूल रायट आसा ते काडपाक. एटलिस्ट काडना जाल्यार तुमी आमकां एक्सेस दिया. आमी वयता एक्सेस दिवन आमी झाडां रोयता आनी कित्याक झाडां रोयली हे पावस सिजनान ती उरली. आनी ही मॅसेज आमी गोंयभर एक प्रेसिडेंट चिंबलकारांनी केला. आयज तुमी पळयला मिराबाग जालो तिथे पाये शिरदावन जालो कारापूर जालो हो सेम आमचो मॉडल हे लोक सगळे आमचे मॉडल फुडें व्हरता आनी तोच फुडलो आतां आमी सेकंड फेजान वयता. आमी फक्त म्हणटाले की ना आमी फक्त डेव्हलपमेंटाक आडयत. The Honorable Chief Minister was kind enough to listen to the people of Chimbel and finally scrap the project. The project has been scrapped. The Honorable District Court also has set aside the construction license that was granted by the Panchayat to the GTDC. Now, therefore, what has happened is this project no longer exists. Therefore, the patras ती होल केला पळय दॅट भरूंक जाय. गोरवां बी भोंवतात थंय. इट इज इन द रेनी सीजन. देर विल बी वॉटर दॅट विल बी फिल्ड इन दॅट एरिया. हू विल टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी इफ एनी काइंड ऑफ डेथ occurs of animals or of humans? It has to be removed. It has to be restored. First, the chief engineer, Mr. Badami, informed us from the date of scrapping of that project in this village that he is going to restore the land within 7 days and remove all the patras. He has not done so. Not a single patra has been removed. Then he asked for extension. Then we told him that it is very important prior to the monsoons that he has to fill up the land that has been excavated illegally and the patras that have been put illegally. So you have to remove it. In spite of that, rains have started. They have not done this. Now, when the government itself acts in this illegal manner, what are citizens supposed to do is the question. This question the government has to answer. And then when people start taking law in their hand, the government gets upset about this. But you yourself are taking the law in your hand. Please restore the land. Please remove the patras. Refill the land. Also 90 trees were cut. 90 trees were cut. They are supposed to plant 3 times the trees. Where is the plantation being done by GTDC? You have cut the trees illegally without getting any kind of permission. You went and cut the trees because tree authority give you permission without even doing a proper check. But now you have to plant 3 times a tree. At least we are doing, the villagers are doing it. They are saying we want to do it. Remove the patra. जो हे आसा पळय काय न्ही आमी असो विचार केला. आमी वयता आसतना अशें आनी तशें वयचें ना. आमची एक हें आसा स्ट्रेटजी आसा. ती स्ट्रेटजी आतां पळयला तुमी न्ही दिसान दीस तेचो हें वाडत आसा. म्हणजे फ्रटर्निटी सुद्दां ती सुद्दां आसा न्हू थंय तांकां जॉयन जाली. बरोबर काय न्ही. आतां जालें कशें तेंचे जे कोण पयलीं तेंचे ओपोजिशनान आसले तेंच्याच गांवचे लोक कितें ते आमचे कुंबळी जातीचे वगैरे बरोबर काय न्ही ते सगळे जाले. आनी तुका सांगलां हांवें की आमी जे आसा आमचे गाकुवेद आनी हें जें आसा पळय काय न्हू आमी एकदम आमी धडक दितले
कळ्ळें न्ही म्हणजे आमी एकदां उतर दिल्लें आसा ती म्हाका परती परती म्हणटा कळ्ळें न्ही पूण कितें आसा बाकीचे आमचे जे पळय हें आसा थंयसर आमचें आतां हें चल्लेलें आसा आनी तुमी जाणा न्ही आतां सद्या आमी एक युनिटीचे बरे युनिटीचे आमी येयल्ले आसा थंय हें जातलें दुसरी गोश्ट ए भाऊ ए उलोव नाका रे ना तू उलय कळ्ळें न्ही तर कशें आसा सांग पळय म्हाका दिसता काल जसो सीएमान स्टेटमेंट कॅरी केला आमी तेणी म्हटलां कितें युनिटी मॉल आमी करतले चिमला तशें म्हणूंक ना तेणी तेका करपाचें आसा पूण हो मिनींग आहा दिसता मिनींग तो कसो आसा तो आपल्या हट्टाक पेटला ते कळ्ळें आनी तो तर तुमी जाणा न्ही हो कसो उलयता तो कोण आमचो मिनिस्टर कसो उलयता तो तेणें आपल्या हेजे वयले ते सगळें झटकून उडयलां हांगा वयल्यान तर म्हाकाय सुद्दां अशें दिसता आतां जर बारीक जर विचार जर केलो जर जाय पंचायतूय जेन्ना रिजेक्ट जायना आमी पंचायतीकूय हें दिल्लें सजेशन दिल्लें आसा की ऑलरेडी तेंचे पयशे आसा तुमकां ते हें आसा अधिकार आसा कळ्ळें न्ही हांगा जेन्ना आमी केन्नाय खंयची हें करता कसलोय गुन्हो करता गोवोरमेंटाच्या हितून तो गोवोरमेंट आमकां म्हणटा जर लेट रेवन्यू हें म्हणून आमी तुजे कडसून तो कितें करतलो तुजे कडसून ते वसूल करून घेतले म्हणून तशें हांगासरूय ते वसूल करून घेवपाचें आसता न्हू कळ्ळें न्ही हांगासरूय ते तशें वसूल करून घेवपाचो तेका अधिकार आसा पंचायतीक तो तेंच्यांनी करचो नाजाल्यार म्हाका दिसता सीएमाक दिसता आसत की आमी आमचे कडेन ते काडपाक पयशे ना रिस्टोर करपाक पयशे ना आतां तुमी आमचे कडसून आमच्या हातींच्यान हें व्हेलें सगळें आतां ते तुमी कितें आहा तें करा म्हणून कळ्ळें न्ही सो तेजेर आमी आतां डिसिजन घेता कळ्ळें न्ही डिसिजन घेता सरकार करना जाल्यार तुमी करतले हय आमी करचें पडलें न्ही मागीर आमकां हें आसा न्ही आमी सगळे वटेच्यान आमचें जैत जाल्लें आसा तुमचे हात बांदून दवरपाचे ना तुमी आमी हात बांदून दवरचे ना आनी एक इतकेंच सांगता हे एका जाग्याक महत्व कित्याक आसा तो IT पार्क येवपाचो आसलो पळय तेन्ना तें अर्जुनाचें झाड आसा पळय अर्जुना ट्री हांगासर एक व्हडली आमची सभा जाल्ली त्या वेळार आनी हांगासर सभा घेतल्या नंतर सगळे आमचे एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसा सगळे हे सगळे ज्यो संघटना बी आसा त्यो हांगासर आयिल्ल्यो आसा आनी हेका एक म्हत्व आसा हांगासर आमचें जें कितें सुरू जाता कळ्ळें न्ही थंय आमकां एक जैत मेळटा देवाच्या हितून म्हणजे हो सगळो आमच्या बांयगीणकाराचोच हें आसा बांयगीणकाराचे आमच्या चिमलकरणीचे सगळ्यांचे हे मागता आनी आतांच हांव थंय बांयगीणेश्वरा कडेन वचून येयल्लो आसा की गेल्या वेळा आमी झाडां लायिल्लीं पूण हे जे दुश्ट लोक जे आसाय रोहन खंवटे सारके कळ्ळें न्ही आमी लायता आनी हे आसा ते हांगासर येवन ते तेंचो विध्वंस करून उडयतात सारकें मरे तुकाराम कळ्ळें न्ही आनी आतां आमी एक मागणें करून येयल्लें आसा की आमी आतां इतकी आतां हजारांनी झाडां लावपाचीं आसा आतां कसो आसा पावस पडल्या बरोबर आतां आयज पावस कमी आसा कांय जाणांक आसा तो पावस चड जाय माती फुगलेली आसा